जेजू आमकां आमचे खातीर माग जेजू क्रिस्तान बसायला ते आमकां फावो जावच्याक प्रार्थया देवा देवा तुझ्या तुझ्या एकल्या एकल्याच पुता पुतान आपल्या जिवितान मरणान मरणान आणि पुनरुज्जीवनपणा पुनर्जीवनपणा वरवीं वरवीं आमकां आमकां शासनाच्या शासनाचो सुखाचो सुखाचो गायन करूया T46 सगळीं सांगाता मेळया. सगळीं सांगाता मेळया, सगळीं लागीं सोरया. आमचे ताळे कोरया, मोरे पोरगोन दिवया. पोरसां दुखांनी सोडया, फुलां एकठांय कोरया. तांचो एक मुकुट गुंथया, आनी मोरेक दिवया. सगळीं सांगाता मेळया, सगळीं लागीं सोरया. आमचे ताळे कोरया, मोरे पोरगोन दिवया. फाल्यां भितर भोंवतेली ही शिवतिया बोली. फुलां तर खंय मेवतली, मारेक फावोस जाली. सगळीं सांगाता मेळया, सगळीं लागीं सोरया.
Cetare curia, more purgundivia. Tu shekaristi kadi, puta heti kunti. Corta purbai mochi, ya sobit fulaci. Sugli sangata media, sugli lagi soria. Cetare curia, more purgundivia. Vadon sodo tujena, tu somogudasa. Medu mai tuje besa, bagi sangam soka. Sugli sangata media, sugli lagi soria. Cetare curia, more purgundivia.
सगळी विरावया सुरवातेक गायन करुया 828 सर्वेस्पराच्या माना. Sorvespora chamana, nowe git rotsungaya, omche katiro tsurya, dade korunda koidya. Sorvespora chamana, Santosa engit gaita. Sorvespora chamana, Santosa engit gaita. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे. Amen. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. कितले सोबीत, केदे व्हडलें देणें. सायबीण मांयक आमी इल्लें आमचें दान दिवंक. मोगाचें दान फूल, मोगाचें दान जिवीत, मोगाचें दान तिणें वाट धरली तीच धरूंक. मोगाचें दान आमी जेजू क्रिस्ताक घेवंक. तिणें संवसाराक जेजू दिलो. ही जावन आसा जाणवाय. आयचो विशय मारये भाशेन बुद्दीन वाडूंक आमचेशी राव जेजू. आमकां जाणवाय मागुया, बुद्ध मागुया. आनी जायते फावटी आमी पिशे कशे जियेल्या. संवसाराचे आशेन, संवसाराचे वस्तून पिशे जाल्या. मोगाक पिशे जाल्या. संवसारीक खोसपायेक पिशे जाल्या. बुद्धीन जिवंक नात, देवाची बुद्ध घेवंक ना, जाणवाय मागूंक ना. आनी जाणवायेन जिवंक ना देखून आमी जायते वायट करूंक पावल्या. आमकांच, देवाक, आमच्या गोच्च्यांक. आनी अशें जायते आमी दुखयलां ताचो उगडास करुया. देवा लागीं बक्षणी मागुया. हांव पत्की सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. आमचो अपराध, आमचो अपराध, आमचो बोड अपराध. हे पासून बेगीन सरान सांगपार मरी सगल्या दुदकांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावां भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूट करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासऱ्यांच्या जिविताक पावूं. Amen. Sumyaka Plutko, Sumyaka Plutko, Krista ka Plutko, Krista ka Plutko. Sumyaka Plutko, Sumyaka Plutko. प्रार्थयम. आमचे गरजो देव आमकां दवरया. मीस भेटयला कॉन्फरन्स करताय मीस मोंत सायबिणीचे इंते सांग मागीर मोंत कॉन्फरन्सचे इंते सांग
Kirit Makiam. Maguglela Breven was Achais Vardis. देवंताचे आशीर्वाद कलम बरो भुरगो वाडटा तसो जाणवेन बुदीन वाडूंक मागया आमकांय बुद मागया जाणवाय मागया सोर पदवीदार देवा आमचे मोगाळ बापा सर्व सुपूर्ण दिणी तुजे तान उपजतात आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी दिणी पसून वाडय ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपटान जियेता आनी ग्रासवर चलयता सासणांच्या सासणांक Amen. Pagion Paulon Timothak बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप प्रितीच्या हांवें कितें शिकयलां हांव कसो जियेलां हें तुवें देखलाय म्हजो हेतू म्हजो बावाट म्हज्या काळजाचें उदारपण म्हजो मोग म्हजी सोंसणीकाय तुवें पळयल्याय आंतोकियेंत इकोनिमांत आनीक लिस्त्रांत हांवें भोगल्यात ते दुमाले आनी कोश्ट तूं तर जाणय कसली पिडापीड हांवें सोंसल्या पूण सर्वेस्परान म्हाका सगल्यांतलो निवारला क्रिस्ता जेजू सोवें भोक्तीपणान जिवूंक सोदतात तीं दुमालो सोंसतलींच पूण ते खोटे आनीक बुलोवणे मनीस दुसऱ्यांक फटोवन आनीक आपुणूच फटोवन ओदीक पाश्ट जावन वेतले जें तूं शिकलाय आनीक जें तुका राखूंक दिलां तातूंत तूं गोठ राव तें कोणा कडसून तुका गमून आयलां तें तूं मनांत दवर तूं भुरगेपणार सावन पवित्र पुस्तकां शिकल्याय जेजू क्रिस्ताच्या बावार्ता उदेशी तारोनाक पावयता तसली शिकोवन तुका दिवंक तांकां तांक आसा सगलें पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां तें शिकोवन दिवंक चुकी काडूंक दाखोवंक लोकांक निटायेर हाडूंक तांकां प्रमाणीकपणांत वाडोवंक उपकारता ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसल्याय बऱ्या कामाक पुरतो जावंक पावता देवाचे उतोरे देवाचें व्हड उपकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी तुजे समृद्धीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात सगलीं म्हणुया तुजे समृद्धीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात कितले जाण म्हज्या आंगार पडटात म्हाका पिडापीड दितात तरी आसतना तुज्या आज्ञा वेलो हांव कोडसरूंक ना तुजें उतर सगलें सोतूच तुजे नितीचे कायदे सगळे सासणाक तोखपाचे सबाब तुजे समृद्धीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात राजकुंवर बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात पूण म्हजें कालीज तुज्याच उतराचे बेंद ओतता तुजे समृद्धीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात तीं कित्याकूच आडलून पडची नात जबाब तुजे समृद्धीचो मोग करतात तीं व्हड शांती भोगतात तुजी वाट पळोवन आसा सर्वेस्परा म्हज्या तारुका तुज्यो आज्ञा हांव सांबाळटां तुजे कायदे आनीक तुज्यो आज्ञा हांव पाळटां सगल्यो म्हज्यो कोन्यो
तुज्या दोळ्या मुखार उगच्यो. सोबाप तुजे तुझे सोमुतीचो मोग मोग कोरता कोरतात ती व्हड शांती भोगतात. उद्गार Soy sobre sporak, soy sobre sporak, soy sobre sporak, soy sobre sporak, soy. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग कोरता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो, आनीक म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनीक आमी ताचे ताय येतल्यो. Soy sobre sporak, soy sobre sporak, soy sobre sporak, soy sobre sporak, soy. सर्विसपोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तो वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस धांवन आयलो. ताचे मुखार दिवे मोडली आनी ताचे कडेन विचारलें, बऱ्या गुरुजी, सासणाचें जिवीत मेळून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? आनी जेजून ताका म्हळें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकाच देवाक काडून दुसरो कोणूच बरो न्हय. तूं उपदेश तर जाणय, जिवेशी मारूं न्हय, पोडदुवार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोटीक गोवाय दिवं न्हय, लोबाडी करूं न्हय, तुज्या बापायक आनीक आवयक मान दी. त्या मनशान ताका जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरगेपणांत थावन हें सगळें हांव पाळून आयलां. तेन्ना जेजून ताचेर नदर मारली आनी ताका ताची अपुरबाय दिसली आनी ताणें म्हळें, एकच तुका उणें, वच, तुजे कडेन आसा तितलें वीक आनी दुडू गरिबांक दी आनी तुका स्वर्गार थेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलो कर. पूण तो ही उतरां आयकून खोंतवलो आनी दुखाबरीत जावन कोडसरलो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरायस्काय आसली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखणणी तुका क्रिस्त. आयज आमी जाणवाये विशीं नियाळ कोत्ता आनी सायबीण मायन जाणवायेन भरलेली. जाणवाय एक देवाचें केरीत देणें. हें देणें देवान सायबीण मायक दिलें आनी तेच खातीर आमी लादाई कोत्ता तेन्ना आमी म्हणटा सीट ऑफ विजडम. जाणवायच्या आतयार आमचे पासून माग. सायबीण माय जाणवायेन भरलेली. जाणवाय म्हणटा ती ओळख न्हय, ओळख दुसरी. आमच्यांनी ओळख म्हणजे नॉलेज आमच्यांनी खूब आसूंक शकता आनी आमी पिशे जावंक शकतात. वी कॅन बी ब्रिलियंट फूल्स. आमचे लागीं खूब जाणवाय आसूंक शकता आनी आमी व्हडले चिंतूंक शकता, आमी पिशे कशे जिवंक शकतात. तेच खातीर समटायम्स ब्रिलियंट्स आर फूल्स. पूण जाणवाय दुसरी.
जाणवायक ओळखूय जाय. विजडम रिक्वायर्स नॉलेज, बट नॉलेज इज नॉट विजडम. ओळख आहली जाणवाय न्हय. ओळख खूप आसूंक शकता पूण जाणवाय न्हय. जाणवायक ओळख जाय. सायबीण माय जाणवायचे आयदन. आमी चित्र तिचें पळयल्यार चडशीं चित्रां तिच्या हातान जेजू, ओ ती बसून हा आनी तिचे उंटेर जेजू. जेजू जाणवाय. बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो. बाप सो पदवेदार. जेजू दुसरो जोड जाणवाय. सायबीण मानच्या हातान, सायबीण मानच्या पांयान, सायबीण मानच्या उंटेर. आनी तेच खातीर ती जाणवायचे कदेल, जाणवायचे आयदन. जाणवाय म्हणजे कितें काय? पवित्र पुस्तका प्रमाणे जाणवाय म्हणजे आमी सगळ्यांक की बरें आहा तें आमी सोदून काडूंक. ग्रेटेस्ट गोल इन आवर लायफ. आनी सगळ्यांक की आमी हें सोदून काडटोच जाता तितले तरेन आमचे सगळे सोक्तेन तो शेवट आमी जोडूंक. ग्रेटेस्ट गोल म्हणजे बरो गोल. सगळ्यांक की बरें तें सगळ्यांक की आमी विचून काडूंक आनी तें आमी जोडूंक सगळे प्रयत्न करूंक. पवित्र पुस्तका प्रमाणे अशें जाणवाय म्हणटात. आमकां जाणवायचें पुस्तक खूब सांगता. जाणवायचें पुस्तक अशें सुरू करता की देवान सगळें रचलां आनी आमी जण एकल्यान सुर्गेचें म्हणजे आमी जण एकल्यान सुर्गेचें राज जोडूंक हें ही व्हडली जाणवाय. आनी जो कोण हें जोडूंक प्रयत्न करता, जाणवायचें पुस्तक म्हणटा तो हें सुर्ग जोडून घेता. सोलोमन देवा लागीं मागलें, देवान ताचे लागीं मागलें, बरो मनीस आहलो आनी पातशाय जावंक सोदतालो, पातशाय जावंक काडलेलो. आनी देवान ताका विचारलें, तूं माग म्हजे लागीं आनी हांव तुका दितलो. सोलोमनाच्यान जायते मागूंक येताले, ग्रेस्काय, व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू. ताणें देवा लागीं जाणवाय मागली. सायबा म्हाका जाणवाय दी. तुजे पोरजेक चलोवंक म्हाका जाणवाय दी. ओळख हा पूण जाणवाय ना. आनी देवान ताका जाणवायेन भरलो. आयशो पडतो आमी आयकलां, एक तरनो भुरगो बेगीन बेगीन आयलो. बेगीन बेगीन आयलो म्हणजे दाखयता अर्जन्सी ऑफ टायम. मागीर ताका बेगीनूच जाणो जावंक जाय आसलें. आनी देखून तो धावी धावी जेजूशी आयलो आनी जेजूक म्हणलें, बरे गुरुजी. म्हणजे बरो गुरू म्हणजे तो जेजूक खूब मानतालो. जेजूक खूब पदवी आसली म्हूण तो जाणा आसलो. आनी जेजू लागीं विचारलें, सायबा सुर्गेचें राज जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय? आनी जेजून ताका सांगलें, हे कायदे पाळ, 10 मानदंड पाळ. पुडद्वार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोटीक गोय दिवं न्हय. आनी जायते सांगलें. आनी त्या भुरग्यान म्हणलें, सायबा हांव हें भुरगेपणांतल्यान करून आयलां. भुरगेपणांतल्यान म्हाका म्हज्या आवयन बापायन शिकयलां आनी हांव तशेंच करून आयलां. पयलो टेस्ट पास जालो 100%. जेजून ताका टेस्ट केल्लो 100% पास. जेजून ताका दुसरो टेस्ट घातलो. जेजून ताका म्हणलें, तूं जिवितान भितर सरूंक सोदताय, एक बरें जिवीत सारूंक सोदताय, एक खुशाल जिवीत सारूंक सोदताय,
कित्याक तो एक बरें जिवीत सोदतालो, तूं एक बरें जिवीत सारूंक सोदताय, स्वर्ग राज्यान भितर सरूंक सोदताय जाल्यार वच, तुज्या लागीं आसा तितलें वीक, दुडू गरिबांक दी आनी हे म्हजो पाटलो कर. हो तरणो मनीस खूब ग्रेस्त आसलो, खूब पयशे आसले. जेजून ताका चॉयस दिलो. चूज बिटवीन हॅपिनेस, जॉय, पीस, गॉड, इटर्नल लाईफ अँड द वर्ल्ड. मनी, वेल्थ हे सगळें वेचून काड. संवसार ताका ग्रेसकाय जाली, जाणवाय ग्रेसकाय म्हूण विसरलो आनी ह्या दोनींतलें ताणें ग्रेसकायेक वेचून काडली, संवसाराक वेचून काडल्यो, कोसपायो वेचून काडल्यो, पयशे वेचून काडले, ग्रीड, आशा, मागीर दोशा जाता ते वेचून काडले. आनीक पत्तो येवंक ना, दुनियाशी पत्तो येवंक ना, सासणाचें जिवीत ताका मेळूंक ना. ही जाणवाय देव आमकां दिता, विचून काडात. दिसाच्या दिसाक उठ्ठांच आमकां देव दिता, विचून काडात. मागणें वाळसाय, दिसाच्या दिसाक आमकां देव विचून काडूंक लायता. सोत उलोवप वो फट उलोवप, सोत उलयतलो मनीस जाणवायेन पडलेलो. ही चुजीस वॉट इज रायट, ही पर्स्यूज वॉट इज रायट. देव विचून काडटा, फोट मारूं ना मारूं, सोत वो फोट चॉयस आमचो. आयज आमी पळयता आमच्या समाजांत कोणा लागीं कितेंय विचारची, आय डोंट नो म्हणटात, आय हॅव नो आयडिया म्हणटात, आय डोंट नो म्हणटात. पयलें उतर हांव नको, म्हाका खबर ना. वी लॅक नॉलेज. आनी आमकां तर नॉलेज ना, जाणवाय ना. जाणवाय आमकां जिवितांत गरजेची आनी तेच खातीर आमकां पयलीं वळख आसूंक जाय. हें कितें, तें कितें, ही वस्त कितें, ती वस्त कितें, हो चॉयस कितें, तो चॉयस कितें. आनी उपरांत देव आमकां खेळीत एक आत्म्याचें देणें दिता आनी त्या आत्म्याचें देणें आमकां ही जाणवाय दिता, सदांच बरें तें वेचून काडूंक. आनी जो कोण बरें तें वेचून काडटा तो ह्या जिवितांत खुशाल. आमी तसले मनीस पळयता, दे आर फुलफिल्ड, दे आर एक्चुअलायज, सेल्फ एक्चुअलायज्ड. तांकां ग्रेसकाय बिस्काय म्हणल्यार कांयच वालोर ना. आनी खरें म्हळ्यार ही ग्रेसकाय म्हळ्यार देवा मुखार कांयच न्हय. खरी ग्रेसकाय जाणवाय अशें आख्खें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. जाणवायचें पुस्तक वाचची, तुमी वाचात, आयच्या दिसाक इल्लेशें वाचात. सोबीत. आनी आदलो लोक आमचो सदांच जाणवायेन भोंवतालो आनी तांकां तर विचून काडूंक जायनासलें. ते पाद्रीशी येताल्यात आनी म्हणटाल्यात, पातयो ह्यो 2 वस्तू आहात, कितें विचून काडचें. आनीक पाद्री तांकां बऱ्यो वस्तू विचून काडूंक सांगतल्यात. भुरगीं येतल्यात, तोडणी येतल्यात पाद्रीशी. घुस्पतात तेन्ना आमी घुस्पताव, कित्याक आमकां संवसार वडटा आनी देव भितरल्यान ओडटा. कोणाक ओडपाचें? कॉन्फ्लिक्ट, एप्रोच कॉन्फ्लिक्ट, एप्रोच एवॉयडन्स कॉन्फ्लिक्ट, एवॉयडन्स कॉन्फ्लिक्ट. आयच्या भुरग्यांक पयशात न्हय, दांडूक सो मच कॉन्फ्लिक्ट. एका तरणाट्याक पयशाच न्हू, दांडूक कॉन्फ्लिक्ट. आमच्या जिवितांत पयशाच न्हू, कितें विचून काडूंक जाय आमी नकळोन. आनी तेच खातीर कितेंय चलता. चलते का नाम गाडी अशें आमी आयज मनीस चिंतता. मात जक म्हणटात ते चलोवन दी.
पण आमकां हें सगळें आहा कित्याक जाणवा येना. आदल्या काळार धाकटीं भुरगीं तरणाटीं काजार जावच्या ती चेडवां चेडे पाद्रीशी वेतल्यात आनी विचारतल्यात, फादर आमकां विचून काडूंक नको, कितल्यो सोयरीकी येयल्यात, कितलेच चेडे म्हज्या मोगान पडूंक सोदतात, हांवूय तांच्या मोगान पडूंक सोदतां, कितें कोच्चें? घुसपल्यात तेन्ना बरो मनीस कोणा लागीं तरी वयतलो जाणवायेन भरलेलो आनी ताचे लागीं विचारतलो. आयज आमी आय डोंट नो म्हणटात, आय हॅव नो आयडिया, आनीक जाणवायेनचे येनात. सायबीण मागीर आमकां आयज कितें देख दिता, आमकां देख दिता. तिणें आपल्या जिवितांत गोल्स वेंचून काडले आनी जेन्ना आमी गोल्स वेंचून काडटा, कसले गोल्स? द ग्रेटेस्ट गोल्स इन आवर लायफ. सगळ्यांकी चड बरें आमच्या जिविताचे हेतू, जिविताचे शेवट, आनी ते सगळ्यांकी चड बरें जावन आसात. देवाचें गोप, स्वर्गीचें राज, बरें जिवीत, नितळ जिवीत, देवाची सेवा. आमी तर हें आमच्या मतीन घातलें जाल्यार आमी सदांच कितें आसूं, कितें आमच्या फुडल्यान येवं, जे भाशेन जेजू त्या तरण्या भुरग्याक म्हणटा, तुजे लागीं आहा तितलें वीक यो आनी म्हजो पाटलो कर. गिव्स हिम ए चॉयस. आमी ते तरणाट्या भाशेन न्हय, पूण सायबीण माय भाशेन आमी जेजूक वेंचून काडटल्यात. आमी म्हणटल्यात, या साव तुजी चाकर, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें सगळें जावं. म्हज्या प्रमाणे न्हय, म्हजे खुशे प्रमाणे न्हय, म्हजे मोती प्रमाणे न्हय, म्हज्या फ्रेंडा प्रमाणे न्हय, म्हजे बायले प्रमाणे न्हय, म्हज्या घोवा प्रमाणे न्हय. कित्याक जाय ते मनीस आहात मनशांक घुसपायतात, जाय ते मनीस आहात मनशांक पातकान घालतात, जाय ते मनीस आहात मनशांचें निसंटन कोत्तात. तेच खातीर जाणवाय गरजेची. सायबीण माय जाय ते येयलें. जेजू वाडटलो वाडटलो तेन्ना तिका कितें कितें म्हणटल्यात, तुजो चेडो पिसो जाला, आगू ताका व्हर आनी बांद, घरान दवर. सायबीण ते आपले सगळे पालवाक बांदतली, दोत्तली. जेजू कितले तरेन शिकयतालो. आनी एक पाटी कोणें म्हणलें, ओ पळय ती पळय तुजी आवय आयल्या. आनी जेजून म्हणलें, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो भाव? जी कोण देवाची खुशी कोत्तात तींच. सायबीण मायन मोतीन काळजान धरून पालवाक बांदलें आनी जेजूक वेंचून काडलो, ताचो पाटलाव केलो. निमाणो पर्यंत चॉयस आसलो, आपोस्तलांक चॉयस आसलो. जेजूक धरलो तेन्ना जेजूचे बरोबर वचूंक ओ ना वचूंक. सायबीण मायन चॉयस जेजूक केलो. सायबीण मायकूय चॉयस आसलो, सोडून दिवंक ओ जेजूशी आसूंक. कुर्साचे मुळे लेगून ती रावली. म्हणजे इन वॉट एवर सिच्युएशन वी आर इन, म्हणजे कसलेय परिस्थितीन आमी आसल्यार सुद्दां जाणवायेन भरलेलो मनीस शेवट पर्यंत विस्वाशी रावतलो. आनी तूं शेवट पर्यंत देवाक विस्वाशी रावशी जाल्यार आमकां आदल्या कोरांत जर्मयास म्हणटा, देव तुका सदांच विस्वाशी आसतलो. ही जाणवाय सायबीण मायचे भाशेन वाडूंक मागया. सोबीत वच तरी. काल आमी पळयलें तिचे इतले गुणांमध्ये सगळे की व्हडलो गुण, नितळ निर्मळ, नितळ निर्मळ ती रावली. शी मेड ए चॉयस. आयज आमी मागया, बूद मागया. मोर देन एनीथिंग टुडे वी रिक्वायर विजडम. आमकां सगळ्यांक आयज सगळ्यांकी चड गरज जाणवाय. आनी जाणवाय देवाची देणें. जेजू क्रिस्त आमकां दितलो तो जाणवाय. आमी दिसाच्या दिसाक आमकां चॉयस येता, फोट मारूंक, चोरूंक, नागूंक, लोबाडी गोंय दिवंक, लोचंडणां करूंक, घुळमेळ करूंक आनी जाय तें अशें आयज करूंक. आयज संवसार इतलो मीन्स मॉरल व्हॅल्यूज एंड एथिक्स हॅव गॉन डावन द ड्रेन.
कांयच ना उरूंक ना कशें दिसता. कोण कोणाक मान दिवंक नको, बरें विचून काडूंक नको. आजच्या भुरग्यांक तुमी विचारशात, दे डोंट नो टू चूज वॉट इज रायट. कितें आयच्या दिसाक मागया सायबीण माय आमकां आपली भुरगीं तुमी काय बरीं आतां फुलां घालून येयल्यांत, कितलें सोबीत दिसलें. सायबीण माय कितली खुशाल आसतली की आपल्याक तुमी इल्लीशीं फुलां घातलीं आनी ती तुमकां व्हडल्या देण्यांनी भरलेलीं फुलां दितली, आमकां राखतली, सांबाळटली, जाणवाय दितली. तूं डिसिजन करूंक वेता तेन्ना खिरीत तुजे खातीर मागतली आनी जेजू आनी आत्मो पवित्र आत्मा येवन तुका सांगतलो, हें काड नाका, हें काड. तुजे भितर तर तूं गोठ हा, बरें तें विचून काडटलो. मिठुनी वेळार गायन करूया C21 कितेंय घालताय ते उंड्यात आमी दुसरो श्लोक गावया. Tuzo suras kurtaj tu, tuže sposo Krista tu, Gesù c'ha bolidana, oni kite voktaj tu, tuzo suras kurtaj tu, tuže sposo Krista tu, Gesù c'ha bolidana, oni kite voktaj tu. Mesmo Jehuske, tokos duki kushalkai, pridve gota ten suko, bapa vopunk hawieta. म्हज्या भयणीन भावान तुमचें आनी म्हजें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जांभळ मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र विशादवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन जिव्या देवा पवित्र बाप्पा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णायेन आमकां फावो जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सव्य आमची काळजां बारया. आमी ती सर्वेस्पोर सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सोर पदवीधरा आनी सासणेच्या देवा, सोर काळयेन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता. जिव्या बावडटान ताचें पुनर्जन्मपण आमी परगट्टा. थीर बरवशान ताचे मोहिमेंत येण्याक आमी ओतरेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्त सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र, पवित्र पवित्र, पवित्र दोलबराचो दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोल्या तुज्या वैभवान स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन बसून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच फुडें जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें,
तुम्ही समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराचें रगत पातकांचे बक्षडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारुतले हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porcotuia Gesù melo Gesù Shivonsala Gesù no viene tolo Gesù melo Gesù Shivonsala Gesù no viene tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी परत जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. नव जिविताचो उंडो ही सर्वणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नामृतायेन मागता. सर्वस्प्राकी पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागून बापा फिलिप नेरे आमची गवळी बापा आनी सगळे योजनेकी वर्ग बरोबर तेका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जेवणपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकांनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडझडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया करून आमी मागता. अंकवार मरी देवाची आनी आमची माई संगती तिचो पोती बागून जे बागून दोरनूत पेद्रो पावलो आंद्रे जाकोब जोआव जूड आनी बोक्त बागून फ्रांसीस शावेर बागून आंतोन बागून जे वाज आसेचो बागून फ्रांसिस्को पाद्र पियो कोलकाताची मादर टेरेझा आनी चड खरी तुका मानल्यान त्या सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तुमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्याचे वरवीं त्याचे सांगता त्याचे थंय पवित्र आत्म्याचे एकपटान सौर पदवेदार बापाक सौरबंदून आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. जेजू जाणवाय सायबीण माय जाणवायचे आयदन आमी जेजून मागणे शिकयला हे मागणे करून सदांच जाणवायेन आमी देवाक सोदूंक आमच्या जिवितान जाणवाय सदांच पयली आसूंक ही व्हडली ग्रेसकाय देवान आमकां दिवंक सालोमा भाशेन देवा लागीं हे मागणी करून मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज सामकें येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय सोमकें दी आनी आमी आमची चुकलोल्या मोक्षता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वस्प्रा सगळे वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमंडळा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमेशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सगळे पातकांतले आमकां सुटय आनी सगळे आकांतांतले आमकां वाडटाय. कित्याक रासोटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. समय जेजू क्रिस्ता तुज्या धरून दुतांक म्हळें आनी ह्या वेळार तूं आमकां जणकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. सायबा आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भारताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशीपणे तिका आनी आमकां जण एकल्याक शांती दी आनी तूंच आमकां सगल्यांक एकवटान सांबाळ जो जेता आनी ग्रासवट चलयताय सासणच्या सासणांक आमेन. स्वामीची शांती सदांकाल तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमची सवय. देवाचे शिणी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिणी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर.
देवाची शिणी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेचे जेवणाक पिलन ती आमी सगळे सुभागी. सुम्या तुमचे गरजेचे म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सुम्याक आमच्या काळजान शिव वेतना गायन करुया. D47 जोय प्रिती मोग वस्ता. एकठांय केल्यात एक चिंता आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपण आनंदानी व्हडटेपण. एकठांय केल्यात एक चिंता जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपण आनंदानी व्हडटेपण. जोय प्रिती मोग वस्ता थंय देवाची आसा. जोय प्रिती मोग थंय देवाची आसा. जोय प्रिती मोग वस्ता थंय देवाची आसा. जोय प्रिती मोग थंय देवाची आसा. जिव्या देवाची पिरां ताचो मोग आमच्या काळजान. दूर खऱ्या मनान करची प्रिती एकामेकाची. जिव्या देवाची पिरां ताचो मोग आमच्या काळजान. दूर खऱ्या मनान करची प्रिती एकामेकाची. जोय प्रिती मोग वस्ता थंय देवाची आसा. जोय प्रिती मोग थंय देवाची आसा. जोय प्रिती मोग वस्ता थंय देवाची आसा. जोय प्रिती मोग थंय देवाची आसा.
प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, स्वर्गीच्या जेवणांत तुवें आमकां दारुशी केल्याय. मोग वाडूंक दिल्ल्या ह्या जेवणांत आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवान तुमकां बरो दीस दिवचो. तुकाय बरो दीस हॅव अ दिवं. नायस डे. O morte sai vini, tunge amchi rani, Aikun tunge gemai तुझ्या भुरग्याची मागणी ऐकून तुगे माई तुझ्या भुरग्याची मागणी आमी मागता माये आमच्या सोडून बेसांव आमचे गांव तुझ्या तुगून आमी मागता माये आमच्या सोडून बेसांव आमचे गांव तुझ्या